हाडल्या दिसांनी आमी तुमकां दाखयलेले ह्या सुवातेचेर ओल्ड गोवा जो आत कात्रो कांबाळा ह्या जंक्शनाचेर हांगासर हो रोड ओल्ड गोवा वयता आनी हिंगा होणकुल पडलेलें आनी ह्या होणकुलाक हिंगा होणकुल आहा म्हण दाखोवपाक लोकांनी बास्केटां घालेलीं आनी आतां पळोवंक शकता तुमी हायलायट केल्या उपरांत जायते जाणांनी हायलायट केलें हें आनी हायलायट केल्या उपरांत हे हिंगासर हो होणकुल फुल्लेलें आहा रबल घालून आनी डांबर घालून हें फुल्लेलें आहा आनी तुमी पळोवंक शकता कितल्यो गाडयो हे सायडल्यान येता वयता तो रात्रेक तेणी हायलायट केल्या उपरांतूच हें होणकुल हिंगचें पुरयलेलें आहा आनी हें आतां सद्याक जायते जाणांक बऱ्याक पडलेलें आहा कित्याक पळोवंक शकता तुमी कितल्यो गाडयो येता पळय त्या हे जे ओल्ड गोवा सगळे येता पळय ते ह्या रस्त्यांतल्यान ओल्ड गोवा वयता तर आतां हें होणकुल फुल तेणी डांबर घालून रबर घालून हें फुल्लेलें आहा आनी ह्या गाडयांक सगळ्यांक आतां हें बऱ्याक पडलेलें आहा पळोवंक शकता तुमी कितल्यो गाडयो एवरीडे हिंगा कितल्यो गाडयो येता पळय सगल्यो ओल्ड गोवा वचपाच्यो आनी हें सारकें होणकुल आहलें तें मोदें आहलेलें